मुखेल वोळ, म्हज्या नांवा पासत सगलो लोक तुमचो द्वेश करतलो, पूण शेवटाक पर्यंत थीर रावतीत तीच तारण जोडटली. नियाळाक आदार. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू आपल्या पाटलावदारांक संवसारांत पाठयतना कांय शिडकावण्यो दिता. जेजूची खबर परगट्टल्यान वो जेजूची गोवायकी दितल्यान कोण पोरी शिडूक रावचें आनी खंयच्या वेळार कितें करचें तें आयज जेजू कळीत करता. जेजूचेर भावार्थ आनी विस्वास ठेवतल्या दर एका मनशाक कोश्ट आनी उपद्रे सोंसचे पडटले. हें सोगोट सांगून जेजू आमकां निराशी आनी भिरकुटी करिना, बगर काळजीदार आनी बळवून करता. जेजूची खबर परगट्टना जायते पावटी घडये लोजेक पडत वो आमच्या जिवाक धोको आसत अशें दिसता. एक वेळ येतलो जेन्ना आमची खाशा मनशां आमकां नाकारतलीं. असल्या वेळार आमी भियेनासतना फुडें गेल्यार कशें आनी कितें उलोवचें तें देवूच आपलो आत्मो आमचेर धाडून आमचे उद्देशी उलयतलो. हें सोगोट आयकून 8वे स्तोरीची गोटाय आमी अनुभवता. कारण जेजूक जाय आमी सोगोट आडखळी आनी कोश्टां मदें चतूर रावन ताची खबर परगटूंक. भिरांत जावन आसा भावार्थाचो दुस्मान. भिरांत ना थंय भावार्थ आसा आनी जेजूची उतरां आयकून आमची भिरांत पयस जाता आनी भावार्थ वाडटा आनी भावार्थांत बरोवन जेजूचो वावर करता तो मनीस शेवटाक तारण जोडटा. म्हजो थाराव. मनशा मुखार उबो रावता तेन्ना कोश्टा आडखळी मदें पवित्र आत्म्याचेर पातयेवन जेजूक परगट्टलें.